पयलीं आजो करतालो, आतां हांव म्हाका कमीत कमी 30 वर्सां तरी जाता. ल्हानपणापासूनच करता, पण हांवें स्वता घेतलेले आता 30 तरी वर्सां जातली. ओके, म्हणजे सीझन गणपती करतात अथवा नागोबा, त्याच्या पलीकडे आणि कितें असतं? म्हणजे आमी कपडे भाड्याक दिता न्हू. पयलीं आमचो आज्याचो भाव दितालो सोनू नाटेकर. मागीर तेच्या फाटल्यान आतां मागीर ल्हानपणापासून म्हाका आवड आसली. हांव थंयसर वचून बसतालो. मागीर ती संवय जावन म्हाका आदीच पण पयलींच हांवें येता नासतना स्कूल सोडून हांव कपडे बिपडे बारीक बारीक घरा कडेन दितालो. मागीर कितें जालें, आमचे ते शेजारी आहा ते म्हाका फोर्स करून करून मागीर हांवें 12th केली. 10th गेलो, 12th केली. मागीर 12th पास जावन मागीर हांवें ते जायना जालें म्हाज्या कडेन. ते म्हाका खूब जाणां सांगतालीं फायन आर्ट्स कर बीन म्हणून. पण हे जर केल्यार मागीर बंद पडटली आसली न्हू शाळा आमची. मागीर ते काणीन हांव वचोंक ना. मागीर हेच चालूच केलें. पण आजो आसतना पर्यंत हांवें अशें सेपरेट करूंक नासलें. मागीर तो बीन मागीर हे तेच्या कडेन सामकेंच जायना जालें तेन्ना मागीर हांव करपाक लागलो. हे आता सध्या आता पयलीं आमी घेतलेल्या नागोबाचेर एक विचार केलो जाल्यार सडनली नागोबा करपाक कितके दीस वयतात आनी करपाक तसो टायम लागना. बारीक बारीक कितें जाता, आमचे कपडे बिपडे भाड्याक आसता न्हू, म्हणून ते कितें जाता आमचे मातशें टायमाचे एडजस्ट जायना आनी स्पेस मातशी खूबच कमी आमची. त्या खातीर दिसाक तशें कितें जाता, धाकटे नागोबा दिसाक एक 50 एक बीन जाता सारको बसले जाल्यार. कितें जाता, बसप सारकें टायम मेळना न्हू. आनी माती जी आसता ती कशी कितें हाडटा तुमी, खंयसून हाडटा? माती जाल्यार आतां एक आज्या पणज्या पासून ती माडेलांच्यान येता ती अजून पर्यंत तरी येता. म्हणजे ते मुद्दम सांगचे पडना. आदी थोड्यांक अशें सांगचे ना. आमच्या कशें पावस पडलो माती हाडून घातली अशें आहा. मुद्दम सांगपाचें नवीन सांगपाचें अशें काय ना. आदी पासूनची पारंपारीक येता तशी आदी पासून अजून पर्यंत तरी येता. खंयसून येता ही? माडेलांच्यान. TV माडे. सो तुम्ही आता हे नागोबा करता पळय, तुम्ही साच्यान घालून करता का हातीन करता? साच्यान घालून म्हणजे चडशे आता कितें आता मोडल्या प्रमाणेच करचे पडटा. साच्यान हातीन करे टायम पावना न्हू त्या खातीर. तशें मुद्दम कोणाचे जशें गिरायक असले व्हडलो बिडलो जाल्यार मागीर करतात. ना जाल्यार चडशे हितूनच करता, मोल्डाचेच करता. अशें फास्ट जाता न्हू करून इतलेच आनी काय. मोल्डाचो करपाक सादारण कितको टायम दिता? मोल्डाचो कितें, मोल्डान माती घातली की 10-15 मिनटां मॅक्स. आनी सुकपाक आनी मागीर पेंटींग धरून सादारणशें तशें वत बीन आसल्यार एक 4-5 दिसान जाता घट. तशें व्हडलें काय. आणि या पावसाच्या दिसान एक 8 दीस वयता. भायर दवरल्यार सुकपाचो व्हडलो प्रॉब्लेम ना. फॅन बीन चालूच आसता न्हू. आम्ही पळयला की खुबशे जे मूर्ती अशे नागोबा करता, मार्केट खूप डाऊन जाला आणि आताचे जनरेशन खंय तरी हे करपाक फाटी फुडें येता. तुम्ही कशे पळयता ह्या विशयाचेर? आमच्या तरी हितून पयशे जाल्यार आमचो भाचो बीन आसा, पण ताका आवड आसा. पण कितें जाता ताका टायम मेळना. म्हणजे कितें कॉलेजीन आसा हरशी तो बसतालो, तेकाय आवड आहा, धाकट्याकूय आवड आहा, चेडवाकूय म्हाज्या. पण आता मुद्दाम आता हे हांगासर बसप म्हणजे अभ्यास बिभ्यास आता खूप जाला. आवड म्हणजे कशी आपणे आवड निर्माण करीत जाल्यार जाता. आता तशी नवी भुरगीं आहा तुका मुद्दम बाबा करतलो म्हणून तुवें ताका आवड निर्माण केली जाल्यार तुका बसपाची भुरगीं. ना जाल्यार आमी कितें म्हणटा बस रे तूं करशीत जाल्यार तुका बसपाचें. मुद्दम तुजें सांगशीत जाल्यार तशें कोण बसत ना न्हू. आनी मातयेन हात घालपाक पयलीं कोण रेडी जायना. आमचें कशें आहा ते पयलीं पासून घरा ना म्हणून ते बसप जाता मुद्दम. सो तुम्ही आता कितली वर्सां हालीं करता म्हटलें? हांव ल्हानपणापासून करता. म्हाका तरी 40 वर्सां. तुजी कितली? पण म्हाजी एज 40 इयर्स. पिढी माझी 4थी पिढी. सो आता पयलींचे आणि आताचे कितें डिफरन्स आहा? पयलींचे म्हणजे पयलीं आदी कितें आहले, पयलींचे तितलेच गणपती हे ते आनी तितके हितूनच बागयतालो आमचो आजो बीन आसतालो तेन्ना. तेन्ना व्हडलीशी गिरायकाय नासली न्हू आमची. आज्यान म्हाज्या कडेन आजो करी तेन्ना 70च गणपती करतालो. आता ना म्हणल्यार 250-300 सुमार जाता ते. तेन्ना प्लेसूय नासलो न्हू. आनी कितें मनशा कामगार हे ते खूब म्हारगाय प्रमाणे ते जायना. पण आता कितें जालां पारंपारीक आसा म्हणून ते करपाचें अशें. नवीन असो कोण करतले जाल्यार तुका जावपाक ना. म्हणजे बाजारात मार्केटात कोण कितें घेतला तर तेच कळपाचें ना. मेळटा तो गणपती हाडटा विकता. मागीर आमकां पारंपारीक हेका प्रॉब्लेम जाता न्हू. भायले चड येता म्हणटा. भायले प्रत्येक जाण येता विकतात चल्ले. तांकां कोण काय विचारूंक काय पडलेलंच ना. आणि पारंपारीक जे तुम्ही आसा तांकां खंय तरी वाव मेळना म्हणटा. आमकां वाव मेळना. म्हणजे आमी उरता लास्टाक न्हू. आमचे कितें जाता आमकां ही कामां आसा न्हू. तांकां कामां ना. ते हाडले विकले गेले तांकां कोण विचारना. आमकां लोक कशें मातशें जर कितें जाय जाल्यार परत विचारपाक येवपाक आसा न्हू. आमी सदींच लोकांक सांगता आमी हांगाच आमी खंय वयचे ना. आमी 12 म्हयने हांगाच आनी कितें आमकां त्या प्रमाणे लोकां कडल्यान भरमसाट तशे पयशे घेवपाकूय मेळना. कित्याक आमी सदींच लोकांक पळयतले. लोक कितें लोक सगळेच आमचे तोंडा वयले. कित्याक ना कितें ना कपडे हे ते व्हरपाक येवप चालूच आसता न्हू लोकांची. आनी चडशी गिरायकां ती पारंपारीक आहा आमची. ते कशा येयले नागपंचमीक नागोबा घेतले हांव म्हाका दवरा गणपती म्हटले गेले. मुद्दम येतले सिलेक्ट करपाचे तसले काय ना. चडशे कितें जाता ते म्हाजे तांबडे बीन गणपती आहा ते
एव्हरी इयर करपाचो दवरपाचो तो येतलो आनी व्हरतलो. म्हणजे ते आमच्या विश्वासाचेर तेंचे हे आसा तशें तेंचो आमी विश्वास हे करिना. तेंच्यांनी सांगला बाबा अमक्या वर्सा आमच्या वेळेस आमी गिरायकांक सांगता तुका नाका जाल्यार म्हाका सांगपाचो इतलेच, नाजाल्यार आमी एव्हरी इयर तेंचो करता आनी दवरता. तेंचे कशें आहा फॉर्मा हे ते हातीन करून दवरता. पाच फडाचे नागोबा ते आमचे चडशे कवळेकार आमचे थोडे नाटेकार आहात ते चडशे पाच फडाचेच पुसतात. ते आनी चेंज ना. पाच फळाचे पुसपाक कारण कितें नेमकें हेच्या मागीर? ते आजून पासून म्हाका तिथे खबर ना. आजो बिजो कितें आहा चडशे आधी पासून करता ते करता तशेंच. कवळेकार आहा थोडे केनावडेकर बीन आहा पळय ते तुका चडशे तांबडेच आनी हेजे पाच फडाचेच पुसतात. आनी तेंगेर शंकर पार्वती आसा चडश्यो. नाटेकार मागीर केनावडेकर हे चडशे तुका शंकर पार्वती. नाटेकार जितले आहा म्हापशां सगळे शंकर पार्वती आनी गणपती. सिंगल गणपती असो कोणागेर ना चडसो. आदले पारंपारीक आहा आमचे नाटेकार सगळे गणपती शंकर पार्वती आनी गणपती बेस्ट हे ना सिंगल ना. तुम्ही हांगा सिंगल नागोबाई केला आणि ते डबल फडाचे ते आजो बिजो घरी पणजो घरी ते आधी पासून करता तशेंच आहा ते. आनी म्हापशांत ते चडशे हे चलता तीन फडाचे. आधी पयली कितें आधी आमी आजो आसतना 5:30 सुमार नागोबा घरी आमचे 150 नागोबा सुमार वास्को वयताले. मागीर ते कितें जावपाक लागलें आजो हे जायना बरोबर ते म्हाजे कितें जालें म्हाजी थोडी गणपतीची गिरायकां वाडली आनी ते आनी हे मागीर जायना जालें. नागोबा दवरपाक कितें पण नागोबा दवरपाक स्पेस ना. नागोबा दवरतले काय गणपती नागपंचमी जावन म्हाका हांव कमीत कमी 70 गणपती नागपंचमी जावन करचे पडटाले. आता तरी कितें जाता ते थोडेशेच दवरले. बाजारान गवणगर म्हणून आसा म्हणजे तो म्हाज्या पणज्या कडल्यान व्हरतालो वसंत गवणगर म्हणून. कितले करता तुम्ही वर्साक अशें नागोबा? एव्हरी इयर माझे 350 सुमार तरी जातात ते. मार्केटान 150 सुमार दिता गवंडकर म्हणून तो वसंत गवणकर तेका दिता. आनी हांव ते कशें आसले आमच्या आजाचे तेका सांगलेले आसले तुवें आनी बाजारान बसाप ना. कळ्ळें? म्हाज्या आजो बीन सांगे कितें तेणे आपल्या म्हणून सांगलें तुवें बाजारान बसाप ना कितें ते आपल्याक दिवपाचें आनी तुज्या शाळेन तुवें विकपाचें. तशें ते तो घरी तशेंच हांवें दवरले अजून तरी सोडूंक ना. कितके नागोबा करता तुम्ही? 350 सुमार तक जायच पडटा. कित्याक गणपतीची गिरायकां वाडटा तितले मागीर परत लोक समजा नागोबाक व्हरता. तुम्ही पळयतात GNH.